सगळ्या हॅप्पी दिवाळी. नरकासूर केल्यावर दिवाळी जायना. तुमकां सगळ्यांक नरकासुराची पयली शुभेच्छा दिता. आनी तितून हो पळय हो एक मेन म्हळ्यार हो आतां एक फुडले पिळगेचो हो तुमकां आतां जॉयन जावपाक शकता. हो जावन आसा शिपसासूर. थोडे म्हणटा कितें नरकासूर नाका. 95% नरकासूर जाय म्हणटा. आमची जाणट्याची परंपरा आमी चलयतले. हो पळय हो नरकासूर. हो जावन आसा नरकासूर आनी हो जावन आसा चिप्सासूर. प्लास्टिकसूर सगळें मेन्शन केल्लें आसा. हें सगळें हेजें मेन्शन केल्लें आसा. नरकासूर आज वच जाल्यार बघा दिवाळी जायना. आमी जाणट्यांनी पळय चलोवन दवरला. आमी फुडले सुद्दां आमी चलोवन दवरतले. पूण आमकां हांव इतलेंच तुमकां सांगपाक सोदतां की हे जे माध्यमाचे नरकासुरा माध्यमाचे तुमकां सांगता. टिचर सदांच सांगता भुरग्यांक की चिप्स खावं नाका आनी सॉफ्ट ड्रिंक पिवं नाका. आयज अशी परिस्थिती जाल्यार जेवण ना जाल्यार कोता येता. पूण चिप्स जाय आनी एक बाटली जाय. चिप्स खाता भुरगीं काडटा रस्त्यार उडयता. नरकासुराचें पोल्युशन जाता म्हणटा. नरकासुराचें पोल्युशन आसा तें एक वर्सा एकदां जाता. आनी ही चिप्स पळय इतलीं रस्त्यार काडून भायर उडयता पळय न्ही तेजें पोल्युशन हें पळय आमी दाखोवन दिल्लें आसा. प्लास्टिकाचें हेजें तेजें हें सगळें तुमकां हेजें सगळें हेजें मेन्शन केल्लें आसा. चड टायम घेवपाचो ना. पूण फुडलो हो जो नरकासुराचो आसा पळय न्ही आमी आमगे पयशांचें सुद्दां बरयलें आसा स्वच्छ भारत म्हणून. स्वच्छ भारत म्हणून गांधीजीचे हेजे वकलाचेर सुद्दां बरयलें आसा स्वच्छ भारत. पूण गांधीजीचें आमचें वकल आशिल्लें स्वच्छ आशिल्लें. पूण तेजेर सुद्दां बरयलें आसा. पूण आयज आमचें स्वच्छ भारत आसा काय तें खबर ना. आयज हेजे वयल्यान दाखोवन दिता की बाबा हें कितलें पोल्युशन जाता कितें आनी कितें तें. आयज रस्त्यार पडलेलें आमी हें चिप्सा पॅकेट काडूं शकता. पूण दर्या जे व्हांवन वयता कितें वयता पळय न्ही तेजें पोल्युशन आमी कंट्रोल करूंक शकना. इथे गोरवां सुद्दां वेस्ट उडयता ते खाता. ते प्लास्टीक हेंचे तेंचे गोरवांच्या पोटान वयता. हांव इतल्या भुरग्यां कडेन मागता तुमी चिप्स खावं नाका म्हणना. आनी कोणीय हेजेर पॉलिटिक्साचे हेजेर कांयच हें घेवपाचें ना. खाया तुमी चिप्स खाया. आयज रातदिपान आमचे मोटयान नाटक केल्लें. नरकासुरा रे नरकासुरा बरी बरी कापडां. पूण तेजी तोंडार तेणी भावाच्या तोंडार हात धरलो. बरी बरी कापडां बॅगान भरा. हांव भुरग्यांक इतलें सांगूंक शकता तुमी चिप्सासुरा रे चिप्सासुरा बरी बरी चिप्स खाया आनी चिप्स काडा आनी बॅगान भरा. पूण रस्त्यार उडोवं नाका. रस्त्यार उडोवं नाका आनी बाटली रस्त्यार हें करूं नाका. कित्याक हें इतलें पोल्युशन जाता पळय न्ही फुडले पिळगे आमचे हें आमकां पळोवपाक मेळटलें. नरकासुराच्या माध्यमाच्यान हें दाखोवन दिल्लें आसा. देव बरें करूं म्हणटो. आनी हांवें तुमचो हांव टायम घेयना. आनी तुमकां दिवाळेची अनुनीत परबी. नरकासुरा रे नरकासुरा बरी बरी कापडां बॅगान भरा.